Huska kutin sota tega Kushapunan sota tega Sobre kutin sota tega Di sa atoro di tana Kaza kailan ka sota Acha tisang Jason Kusu Duka donya tebe choita Soko stani sota duka Huskya kutin sota duka Kusha pora sota duka Sokle skuri sota duka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक वोट तुमचे सवय असो तुमचे सवय असून बहिणी विवानो आज पवित्र सभा बाकियोन आगोस्तीन धर्मोपदेश आणि धर्मशास्त्री आजो सेवा धर्मीक उगडास करता ताच्याच पावलांनी चलून म्हणजे वायटवें जिवीत सोडून दिवन उजवाडाचें जिवीत आपणावन उजवाडाच्यो कन्ये करूंक आमकां आयज सेवा धर्म उलो करता तर आयच्या बलिदानान भाग घेतना वायटवें जिवीत सोडून दिवन बरें जिवीत आपणावन उजवाडाच्यो कन्ये करून सोम्याचे लागशिले गोवाय जावूंक आमकां कृपा आनी बळ या बलिदानात मागुया पूण कितलेच फावटी पातकाक आमी न्हयकार येवंक ना संवसारी वस्तू फाटल्यान आमी गेल्या संवसाराकूच आमचो देव कसो आमी पुजला ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया हांव पातकी सर्वपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा विनिदो मसुगणी हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत बाकीयोन ती सदांच अपवाद मरे सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता आनी तुमकां बाबा विनिदो मुची खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थूत मागता सर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून Amen. Somya kakutku Somya kakutku Krista kakutku Krista kakutku Somya kakutku Somya kakutku प्रार्थुया ह्या वेळार आमच्यो गोरसो बापा मुखार दवरुया मागुया बो करून कोविड-19 ह्या पिडेक लागून कश्टवतेल्या आमच्या बाबा भयणींक ती पिडा सुस्ताना निराशी जायना जावं पूण अदीक आनी अदीक समयाचेर आपलो बाबाट थिरावंक आनी ताजी सेवा करतल्यांनी मोगान ती सेवा करूं आनी तशेंच सेवा करतल्यांक राख आनी सांबाळ म्हणून आनी ह्या पिडेक बेगीनूच इलाज मेळूंक वखद पावते जावंक खतखत्यान मागुया
बापा, तूं अगणीत जाणवाय, तूं एकलोच मोग पवित्र आत्म्यान भरलेल्या बाकियोन आगुस्तिना वरी आमचेय ओत्मे तुका ताणेल्यात. आमचीं काळजां तुका ओतरेकतात, कित्याक तुजीच जावं तुवें आमकां रचलाय आनी तुका भोगल्या शिवाय आमच्या काळजाक थार ना. ही आमची तान आनी भूक वाडूंक आनी भोगूंक दाळ आमचेर भोरती तुज्या मोगाच्या आत्म्याची. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. आमेन. बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचो. बाबा भयणांनो, पवित्र स्नान दिवंक क्रिस्तान म्हाका पाठोवंक ना, पूण शुभ वर्तमान परगटूंक धाडला. आनी क्रिस्ताच्या खुर्साची शक्ती नपय जायना जावंक मनशाचे जाणवायेच्या उतरांनी तें परगट करूंक ताणें म्हाका पाठोवंक ना. इबाड जातात तांकां खुर्साची शिकवण म्हणल्यार एक पिशेपण, पूण तारण मेळ्ळा तांकां म्हणजे आमकां ती शिकवण देवाची शक्ती. कित्याक अशें बरयलोलें आसा, जाणारांचे जाणवायेचो हांव भस्म करतलो आनी बुदवंतांचे बुद्धीचो हांव नाश करतलो. जाणार ते खंय आसात, शास्त्री ते खंय आसात, आनी आमच्या काळाचे तत्वज्ञानी ते खंय आसात. ह्या संवसारांतली जाणवाय देवान पिशेपण कशें लेखूंक ना जायत. खरेंच म्हणल्यार देवान आपले जाणवायेन थारायलोले प्रमाणे संवसार आपले जाणवायेन देवाची ओळख घेवंक शकलो ना, देखून आमी परगट्टा त्या निरोपाचे पिशेपणा वरवीं बाबार धरतल्यांक तारण दिवंक देवाची खुशी जाली. जुदेव लोक खुणा मागता आनी ग्रेक लोक जाणवाय सोदता, पूण आमी परगट्टा तो खुर्सार खिलायल्लो क्रिस्त. हो जुदेवांक कांटालो आनी ग्रेकांक पिशेपण, पूण देवाचे आपोवणे आसा तांकां, जुदेवांक तशेंच ग्रेकांक तो क्रिस्त देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाचे जाणवाये परस अदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची अशोकताय दिसता तें मनशाच्या बळावून अदीक बोलिश्ट. देवाचें उतर हें देवाचे गोड उपकार. देवाचें उतर आमच्या काळजा मनाक शांती हाडटा. शांतीन आमी ताका जबाब दिवया. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोडला म्हणुया. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोडला. बऱ्या मनशानू, सर्वेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणणी सोबता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, 10 तारांची किन्नऱ्यो धरून ताका सोड गितां गायात. जबाब: सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. जबाब: सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. राष्ट्रांच्यो मांडण्यो सर्वेस्पर फिस्कोटायता. परजांची कल्पना तो निर्फळ करून सोडटा. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची. ताच्या काळजाचे ओतरेक संस्थीचे संस्थीक तोखतात. जबाब: सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. शिव वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करुया. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak
Sorbe sporak soy soy. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावंक मागणें करून जागृत रावात. Sorbe sporak soy soy. Sorbe sporak. Solve sporak सर्वेश्वर तुमचे स्वामी आसू. तुमची सोबे आसू. मातेवा परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेसून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गेचें राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगळ्यो झेमोवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनीर बोबाड आयकूंक आयलो, पळयात न्हवरो पावत येता. ताका स्वागत दिवन भायर सरात. तेन्ना त्यो सगळ्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणे, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायत. विकतल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येता म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्र्यान भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घडी तुमी नोकडत. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान कानी तुका क्रिस्ता. बनी भावानो, जिवितान उजवाड आपणावन उजवाडाच्यो कन्यो करून सुमयाचे निरादीक गोवाय जावंक आमकां उलो आसा. उजवाडाच्यो कन्यो करून निरादीक गोवाय जावंक असलीच घडणी बागियोंत आगुस्तिनाच्या जिविताची. बागियोंत आगुस्तीनाचें जिवीत कसलें तें आमी सगळीं बेस बरी जाणाव, पूण तरी आसतना सांगूशें दिसता. बागियोंत आगुस्तीन एक मेणें जिवीत जियेतालो, वायटोवें जिवीत जियेतालो. आनी असलें वायटोवें जिवीत जियेता आसतना ताच्या काळजान एक उजवाडाची किट्टी पेट्टा. देवाचो मोग करचो अशें ताच्या काळजान ही किट्टी पेटलोली मेळटा आनी ताका फुडें व्हरता. अशें चिंता आसतना ताका बागियोन
आंतोन फॉरेस्ट एंथनी ऑफ फॉरेस्ट आनी ताचे मिलाग्रची खबर ताचे कानार सादता तेन्ना तो ओदीकूच ताच्या जिविताची वीट येता. बाकियोन दागोन आगोस्तीन हो शिकणार जाल्यार आंतोन फॉरेस्टाचो तितलो न्हय, पूण ताचे लागीं मिलाग्री घडटात व्हड व्हड. हे पळोवन ताच्या जिविताचीच ताका वीट येता, नियाळ कोत्ता आनी आपल्या इश्टाशी वेता आलिपियूस आनी ताचे बरोबर ही खबर करता. आनी गजाल चलता आसतना तो उठून भायर सरून गार्डनान वेता आगोस्तीन आनी आंचिराच्या झाडा पोंदाक वचून आड पडटा. ताच्या फाटाफाट ताजो इश्ट आलिपियूस गेल्लो पळोवंक कितें करता काय म्हूण. आनी तो थंय आंचिराच्या झाडा खाला पडलो आसतना दुखां गोडोवन आपलें पातोक रडटा. रडटा आसतना सुपुल्ल्या भुरग्याचोय जाग ताका जाता. आनी ही जाग अशी तोल्ले लेचे उठ गे आनी वाच, उठ आनी वाच, तोल्ले लेचे. हें आयकून तो उठ्ठा आनी आपल्या इश्टाच्या घरा वेता आनी थंयसर पवित्र पुस्तक मागता. आनी पवित्र पुस्तक उगडटा आसतना रोमकारांक बरयलेली चीट उगडटा तो बाकियोन पावलून. 13वा आवेस्वर 13वी वड ती 14 थंय अशें मेळटा. दिसा उजवाडाक सोंपता तशीं माणसुगेन आमी चलुया. धुमशामा नाका, बेबदिकाय नाका, पोजडपण आनी बेमुर्याद नाका, झगडी आनी नाटकांय नाका. तुमच्या पातकी सैबाच्या वंदोवण्या पोरमोणे चलूं नाका, पूण ताचेर झूज करून दुसरी हात्यारां सोदून खूद सुमया जेजूक क्रिस्ताक दवर. ह्या क्रिस्ताक दोरात. पिणी बाबांनो, ही उतरां ताच्या कानार सदल्या उपरांत ताच्या काळजान रिगतात आनी तो आपलें जिवीत नवसरता. सगलो सुम्याचो जाता. पातकी जिवीत जेवपी सुम्याचो जाता. सुम्याक गोवाई दिता, उर्बेन गोवाई दिता आपल्या बरोवपा उद्देशी. नवसरणी केल्या उपरांत दोगूय ताजो इश्ट आनी तो आपली आवय सरी वेता मोनिका, जी कितलींच वर्सां आपल्या पुता खातीर मागताली नवसरणी जावची. आनी तिच्या मागण्याचो फळ कशी ही नवसरणी उजवाडाची किट्टी तिच्या पुताच्या काळजान पेटली आनी तो उजवाड सदांच पडझडूच केलो आनी सगल्याक ताजो उजवाड शिपडलो. पयनी बाबांनो, आयच्या वाचपान आमी असलेंच कितें पळयता. जागृत रावून उजवाडाच्यो कन्या करून सुम्याक येवकार दिवंक आमी तयार रावूंक. शुभ वर्तमानान आमी 10 आंकवारेची खबर आयकल्या आनी न्हवऱ्याची खबर. जो देवाच्या काळार लग्नां जातालीं तेन्ना न्हवऱ्याक येवंक भरपूर वेळ जातालो. देखून आंकवारी व्हंकलेगेर वेताली तिका खुशाल दवरूंक न्हवरो पावसर, ताचे सांगाता चकाटां मारूंक, उलोवंक आनी जागृतायेन रावूंक. पूण न्हवऱ्याक येवंक बरोच वेळ जालो. वेळ जातालो म्हणटच थंय केन्ना केन्ना झेम येताली आनी ती न्हिदताली. देखून न्हवरो जेन्ना लागीं पावत येतालो तेन्ना तो आपल्या मनशांक पाडून धाडटालो आनी पेरगांव घालूंक लावतालो. न्हवरो पावत आयला, ताका येवकार दिवंक तुमी तयार जायात. आनी जेन्ना पेरगांव पडटालो तेन्ना सगळीं तयारी करतालीं आनी जी तयार आसताली ती न्हवऱ्या सांगाता लग्नाच्या वस्त्र्यांत वेताली. हाजी समजुणी कितें काय भयणी बाबांनो? हाजी समजुणी आमी जागृत रावून सुमयाच्या येण्याक. आतां थंय कितले वस्तू आमकां मेळ्ळ्यात. न्हवरो कोण काय तो? न्हवरो जावन आसा जेजू, जाचो मोग करूंक
आमची जण एकल्याची जबाबदारी. जाचो मोग करूंक भाग्यवंत आगोस्तिनान वायटवें जिवीत सोडलें. देखूनच तो म्हणटालो, म्हज्या काळजां उचांबळाय आसा, म्हाका शांतताय मेळटली तुज्या काळजान रिगल्या उपरांत. आनी ताज्या काळजान रिगून ताका शांतताय मेळटा आनी बरेपण तो शिपडायता. आमची वागणूक तसलीच जावंक जाय. सुमयाचो पाटलाव करूंक जाय. सुमयाक आमच्या जिविताचो माज करूंक जाय. पातोक सोडून दिवंक आसांव काय आमी तयार? आमकांच विचार करुया. आंकवारी जावन आसात आमी बाबाडती. आंकवारी खुणायता आमी सगळे बाबाडती जी यात्रा करतात नव्या जेरुसल्यान वचून, सुमयाचो पाटलाव करून, पातोक सोडून दिवन ताची भोक्ती करूंक, न्हय भायली तोंडान उचारून ओटांनी उचारून, पूण काळजान तावन सुमयाची भोक्ती करूंक आमकां उलो आसा. आमी आसांव काय तयार? आमकांच विचार करुया. आमी सुमयाची भोक्ती करूंक तयार आसाव? वो संवसारी वस्तूंची भोक्ती, वो संवसारी वस्तूंक आमी अदीक मोल दिता काय? आमकांच विचार करुया आनी ताका जबाब दिवया. तिसरे सुवातेर पेटलेल्यो दिवल्यो कितें हुणायता काय? आमच्यो ओथमो, उजवाडाच्यो कोरन्यो. भयणी भावांनो, उजवाडाच्यो कोन्यो करूंक आमकां उलो आसा. आनी हो उजवाडाच्यो कोन्यो म्हणजे कितें? गोवाय दिवप. आनी गोवाय पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी दिता. सुमयाक गोवाय दिवंक तो उजवाड. जो मनीस सुमयाची खोशी करता, संवसारी वस्तूक नाकारता, तोच ही उजवाड सगल्यांक फांकारता. तर भयणी भावांनो, आमी उजवाडाच्यो कोन्यो करून सगल्याक ताचोच उजवाड फांकारूंक पवित्र आत्म्याची कृपेन भरून तो उजवाड जंय जंय वायट चलता ताची निशेध मारून बरेपण शिपडावंक तोच पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता. म्हणटच ह्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान जिवंक आमी वावरूंक आमकां कृपा मागुया. तिसरे चवथे सुवातेर तेल खुणायता आमची बऱ्यो कोन्यो. आमची वागणूक जी आमकां सुर्खी राज्यान पावयतली, जशे परी तेल उजवाड जळतो दवरता. आमी सुमयाक तर मेळूंक वेतल्या जाल्यार आमी बऱ्यो कोन्यो करूंक जाय. खंयच्यो बऱ्यो कोन्यो? जी सुमयान आमकां करूंक लायल्यात. एकामेकाचो मोग जसो हांवें तुमचो केला, एकामेकाक भोगसून दुसऱ्या थंय दयाळ जावंक. तर भयणी भावांनो, हे तर चिंतना आमी आपणायले, हे तर आमी गूण आमी तर आपणायले, तर आमी ताचे सारकेली जावून जेन्ना प्रयत्न करतले तेन्नाच आमी सुमयाचो उर्बेन पाटलाव करूंक ताकाच गोवाय दिवंक आमी पावतले. आनी न्हीद खुणायता भयणी भावांनो, मरण कोणाक चुकोना. न्हिदली काबार, तुका संवसार काबार, पूण पुनर्जीवनपण आसा. आनी पुनर्जीवनपणा समयार आमची जोडटी जातली. म्हणटच मोन्नाक सदांच तयार रावूंक, बऱ्यो कोन्यो करूंक, सुमयाचो पाटलाव करूंक, सुमयाची खोशी करून, ताचो मोग करून, पातकाक न्हयकारूंक आमकां उलो आसा. तर भयणी भावांनो, ह्या संवसारांतले आमी जिवीत जियेतना ह्यो कोन्यो आमच्या जिवितान करूंक, जशे परी जेजू बापाच्या संबंधान जियेलो. ताणें केन्नाच वायट केलें ना, सगल्याक बरेपण शिपडायलें. तो जेजू ह्या वेदेचेर हाजीर जातलो. ताकाच आत्मीक वाटेन आमी शिवून, ताचेच शिकून आमच्या जिवितान आपणावंक आमी ताचे सारकेली जावंक प्रयत्न करूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानान मागुया. तुझ देण्यात पावसालो प्रीतुवेन आमकां दिलो. मनशाच्या वावरांत गेलो, बेजोयतो तुका उडो.
म्हज्या भयणी बाबांनो, मोच्यानी तुमचें बलिदान सर पदवीदार दिवपाक मानता तसलें जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबीच्या देवाक सोबेस्पोर मानून घेऊ. कोणवाल्या बाबा, आमी तुका भेटयता तें बलिदान आमच्या सरवणेच्या उदासाचो संस्कार भोगतीन आमी तातूंत वांटो घेवंक आनी हे पुरी जावं तो आमकां एकपणाची खुणा आनी प्रतिमोगाची गांठ ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसूं, तुमची सोबे आसूं, आमची काळजां उबारूया. आमी ती सोबेस्पोरादाय पावता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सुरकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो आगोस्तीन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संबरवंक तुजे पवित्र सवेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्य वो जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागणेच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sobesporaci nawi yeta takasun utsugi tukatsuitsu. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश मरून सोसूक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी फुडें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पोची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी फुडें तुमी समेस घेयात आनी हातलें येयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराची हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गोडपोर गोठुया. सुम्याची सू आमी होडोकाता आनी एकाच जितले पियेना तितले पावटी वैभव आनी सून आमी ताचे पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिलवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकियोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरूत मेल्यांत त्या आमच्या बाबा बोणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुडसुडीत मुखामोल फुडें फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती बाकियोन जुजे, बाकियोन धर्म दिता आनी सरकाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर चांचणी सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवीं त्याचे सुसंगता त्याचे सुताये पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. चिसून शिकयलेलें प्रार्थना म्हणटना आमी उदीक आनी उदीक ताचो मोग करूंक काळजांतान मोग करूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवोदकी पोतवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. गांवची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटी. ह्या शिलेच्या चवडांक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सुम्या सुम्या देवाचे देवतरेचे येवचे म्हाका म्हाका पावना, पावना, पूण तुजे कास्त्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. Bye.
जेजू अमृत आमच्या जिविताचो, तोच आमचो कुंवर, तोच आमचो देव. ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवुया. जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, ह्या वेळार हे मागणें करुया, जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. बापा, आमी जेजूचे संदे आनी ह्या पवित्र जेवणान जिवन जेजूक आमी घेतला, जाका आमी शेवला ताची कूड सुपूर्णयेन आमी जावचे खातीर ताची पवित्रताय ह्या जेवणा वरवीं आमचे भितर वाडोव, ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुनियात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची गोड उपकार. सर पदवेदारा आनी काकलुसरा देवा, तुजे आख्खे रोसणेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टोतेल्या पासो तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवालायेन आयकून घे. ही आवचीच सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतर काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगलेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेळची खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचीच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. जेजू मोगाच्या आमची लाजुनी गाजा, तुझ्या मोगाच्या उज्या, तुझ्या मोगाच्या उज्या, जोयराक तुवें सोडटा, तोय आमी प्रिती पोवपो, जोयो